Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे उभी राहूया. सगळी कुशल आसान? खरेंच? थोड्यांचोच आवाज येता. सगळी कुशल आसान? खरेंच? कुशल आसान तेन्ना आमी कितें करतात? जावं कोणाच्या वाडदिवसाक लग्नाक जेन्ना आमी वेतात तेन्ना कुशलकायेन कितें आमी करतात घरांत भितर सरल्या उपरांत? कितें करतात? एकामेकाक हात दिवन वेलकम येयात आमच्या घरांत भितर सरात अशें म्हणटात न्हू. तर आतां आमी एकामेकाक सांगुया आमी कुशल आसात म्हूण. होय होय. तर एकामेकाक हात दिवन सांगात तुमकां हांव कुरपे बरीच सांज आवडटा. तुका हांव कुरपे बरीच सांज आवडटा. सांगात एकामेकाक व्हडल्यान खुशालकायेन कुरपे बरीच सांज. आमी खरेंच खुशाल आसात. हांसत्या तोंडान. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 वाकणी तुका जेजू. वाकणी तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. खरेंच देवान आमकां खुशाल केल्ल्या खातीर आमी देवाक एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट दिवया. मोगाच्या न्हू मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 22:5 ओळ 40 आनी 8 अशें आमकां मेळटा. जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप सोपून पवित्र तशींच तुमी सोपून पवित्र जायात. बी होली एज युअर हेवनली फादर इज होली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. फिलिपकारांक बरयलेले चिटीन 22:4 ओळ 6 ते 7 अशें आमकां सांगता. कसलेच हुस्के काडूं नाकात. सगल्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलें देवाक कळीत करात. पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावं दी. आनी आमच्या गिन्याना परस वर्ती देवाची शांती तुमच्या मना आनी काळजां जेजू क्रिस्ता सोवे राखतली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ह्याच भावनांनी भरून आमी आतां गीत गायतले. काळीज मोजें लालेता तुका. Hallelujah.
तुझी बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवाक म्हज्या खऱ्या जिवाक बलिदान कालवारीचे वर्बन राया जेजूचे वर्बन राया जेजूचे समाधान म्हाका हाडटा देवीक देणे सर्गीचे देवीक देणे सर्गीचे दुस्सुम्या म्हजो आदार आनी भरवसो जाचिले वाटेर सांगात म्हजो दुस्सुम्या म्हजो आदार आनी भरवसो जाचिले वाटेर सांगात म्हजो काळीज म्हजें लालेता तुका म्हज्या मोगाल देवा नांव विसो तुझे बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवाक म्हज्या खऱ्या जिवाक काळीज म्हजें लालेता तुका म्हज्या मोगाल देवा नांव विसो तुझे बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवाक म्हज्या खऱ्या जिवाक तुजी ताईन धांवून येता सोदूंक तुजो आसरो सोदूंक तुजो आसरो म्हजें सोडून तुका दिता ना कोण म्हाका दुसरो ना कोण म्हाका दुसरो दुस्सुम्या म्हजो आदार आनी भरवसो जाचिले वाटेर सांगात म्हजो दुस्सुम्या म्हजो आदार आनी भरवसो जाचिले वाटेर सांगात म्हजो काळीज म्हजें लालेता तुका म्हज्या मोगाल देवा नांव विसो तुजी बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवाक म्हज्या खऱ्या जिवाक काळीज म्हजें लालेता तुका म्हज्या मोगाल देवा नांव विसो तुझे बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवाक म्हज्या खऱ्या जिवाक Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 वाकणी तुका जेजू वाकणी तुका जेजू आर्गा तुका जेजू आर्गा तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू दिनवास तुका जेजू फिलिपकारांक बरयलेले चिटीन 4:4 अशें आमकां मेळटा सुम्या सवय सदांच खुशाल रावात नव्यान सांगता खुशाल रावात तुमची दुलोबाय सगल्यांक दिश्टी पडूं दी रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज आय विल से इट अगेन रिजॉयस हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. स्तोत्र 60 आणि 5 वोळ 1 ते 3 अशें आमकां सांगता पृथ्वी वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात ताच्या नांवाचे मोहिमेक गितां गायनां घोडात ताचे मोहिमेची कीर्ती गाजोयात देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां तर आतां आमी ह्या गितांतल्यान जेजूक सांगुया येशू तेरा नाम सबसे ऊंचा है Be
से है छुड़ाता, वो नाम है जो अंधों को रोशनी में है देता। जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम। जिस नाम में है बंदगी, यीशु है वो नाम। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। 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 व्हडलेनी ताळ्यांची दिसच्या नावांक Praise the Lord. Argan Jesu, Argan Jesu. Dinwas Jesu, Dinwas Jesu. Wakarni Jesu. Wakane Jesu. ह्या वेळार सुम्याची मोजत आमी मागुया, आवयची मोजत आमी मागुया. आमचो सोमी बापाच्या उजव्या हाताक बसून आमच्या खातीर विनोदी करता. ह्या वेळार आवयची मोजत आमी आमकांच मागुया. आमच्या कुटुंबाक पवित्रपणान, बागेवनपणान, प्रामाणीकपणान जिवंक, आमची जिविताची चाल प्रामाणीकपणाची जावंक आमी बापा लागीं उलो मारुया आवयचे मोजतीन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, बापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, बापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबडीनो, जेन्ना देवाचें उतर पुरगोड जाता तेन्ना देव जायत्या जाणांक हात लायता, पिकोवणी दिता. जेन्ना आदलें सेशन चलतालें आनी सोंपोंक पावल्लें आनी जेन्ना फादर मागणें कोत्तालो, देवान कोणाच्या तरी उजव्या दोळ्याक हात लायला. दोळ्यान दूख आसली, सुम्यान हात लावन पिकोवणी दिल्या. प्रेज लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उजव्या दोळ्याक कितें तोपता तशें दूख आसली आनी सुम्यान त्या वेळार हात लावन पिकोवणी दिल्या. कोणाक पिकोवणी दिल्या जाल्यार मातशें हात वयर काडात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 मोगाच्या बाबडीनो, सर्वेस्पोर देव जायती खुणां करता. न्हय आमकां मोहीम हाडूंक, पूर्ण आपल्या नांवाचेर आमचो भावार्थ वाडोवंक ताका लागून सोमी ही खुणां करता. तर मोगाच्या बाबडीनो, आयज जेन्ना पवित्रपणाचेर, बागेवनपणाचेर आमी जेन्ना नियाळ करता, आयज देवाच्या उतराचेर हांव नियाळ करता आसतना
हे वळ्यो म्हणजे हांवें पळयल्यो जंयसर जेजू म्हणटा जुवांवचें शुभ वर्तमान 15-22 वर पयलीं वळतान जुवांवचें शुभ वर्तमान 15-22 वर पयलीं वळतान I am the true vine and my father is the wine grower. हांव दाखवेल आनी तुमी फांटे आनी म्हजो बापूय म्हणटा ही दाखवेल ताणें लायल्या आनी मागीर ही रिमूव्स एवरी ब्रांच इन मी दॅट बेर्स नो फ्रूट. म्हजे भितर जे दाखवेलीन ज्यो खांद्यो आसात त्यो कांयच फळ दिना ते असले खांद्यांक तो कातुरता तो कुशीन काडटा आनी मागीर तो म्हणटा every branch that bears fruit he prunes to make it bear more fruit. दर एके हांद्येचेर फळां उत्पन्न जाल्यांत ताका तो भिंडटा उदीक फळां उत्पन्न जावचे खातीर. म्हज्या बाबडीनो आयज जेन्ना आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमच्या जिविताचे त्रासाचेर कोश्टाचेर आमी नदर मारता तेन्ना एक नवी नदरेन आमी तांकां पळोवया की सर्वेस्पोर देव बाप आमकां भिंडटा उदीक फळां उत्पन्न करूंक भाग्योनपण पवित्रपण आमच्या जिवितान वाडोवंक आनी चडोवंक ही आमी समजून घेवया. जायते फावटी आमच्या प्रश्नाक लागून आमी शीण करता आमच्या प्रश्नाक लागून आमी देवाचेर बेजार जाता रागार जाता पूण जायते फावटी आमकां तो अर्थ समजना कित्याक लागून सर्वेस्पोर देव असो करता कित्याक लागून असले प्रश्न आमच्या जिवितान आसात कित्याक लागून आमकां आमच्या मागण्याचो जबाब रोखडोच मेळना. जायते फावटी आमकां रावंक पडटा जायते फावटी वेळ लागता जायते फावटी आमी मागता ते प्रमाणे आमकां जबाब मेळना कित्याक आमच्या जिवितान देव एक भाग्यवंतपणाचें एक आपोवणें जोण एकल्याक दिता. सेकंड वॅटिकन काउन्सिल वातिकानाची दुसरी जी सभा बोल्ली थंयसर पोरगोटलें की दर एका भावार्थी मनशाक आपोवणें आहा पवित्रपणाचें. द युनिवर्सल कॉल टू होलिनेस एवरी पर्सन इज कॉल्ड टू बी होली. दर एकल्याक जावं लौकीक जावं गृहस्थी जावं याज्ञीक जावं मोटवाशी जोण एकल्याक तुका म्हाका भुरग्यांक तशें वाडलेल्यांक ल्हानांक तशें व्हडांक शिकलेल्यांक तशें नेणारांक सगल्यांक आपोवणें आहा भाग्यवंतपणाचें पवित्रपणाचें. दर एका ताच्या जिविताचे परिस्थितीन सगळे मिस्यानवार जायनात सगळे याज्ञीक जायनात सगळे मोटवाशी जायनात सगळे लग्न काजार जायनात सगळे काजार जाले उपरांत पासून आवय बापूय जायनात पूण जोण एकल्याक आपल्या जिविताचे परिस्थितीन आपल्या जिविताचे चालीन आपल्या जिविताच्या प्रश्नां मदें संकटा मदें ताका आपोवणें आहा भाग्यवंतपणाचें आनी पवित्रपणाचें. आनी म्हज्या बाबडीनो जेन्ना आमी हाचेर नियाळ करता खंयचें एक झाड आमी घेतलें आनी हें झाड जेन्ना पासून एक हांदी त्या झाडाचेर त्या झाडाक लागलेली आहा ती हांदी जिवी उरता पूण जेन्ना ती हांदी कातरता आनी ती हांदी आमी कुशीन उडयता तें झाड जिवें उरतलें पूण ती हांदी रोखडीच थोड्या दिसांनी सुकता. त्याच भाशेन मोगाच्या बाबडीनो तुजें आनी म्हजें जिवीत आमच्या जिवितांत जेन्ना पासून आमी सोम्याक एकवटून रावता जेन्ना पासून आमी सोम्याच्या एकवटांत आमी जियेता जेन्ना पासून आमी दाखवेलीचे हांदे कशे आमी चिकटून रावता आमचें जिवीत फळादीक जाता. पूण जेन्ना आमी सोम्याची वाट सोडून आमी आपलेपणाचे वाटेर आपलेपणाचे वागणूक आमी आपणायता तेन्ना मोगाच्या बाबडीन उगडास तर आमचें जिवीत निर्फळ जाता आमच्या जिवितांत सुफळां येना आमच्या जिवितांत आडखळ्यो येना. जायते जाणां घोडेक हांगासर भियेतात
जायते जाणकोडीक हांगासर भियेतात की कोणें कितें गाडयापण केलां. ब्रादर कोण थिंगा लिंबू उडयल्लो, लिंबू आनी मिरसांगी उडयल्ल्यो देरा भायर. आनी कोण म्हणटा ब्रादर तूं नोको, ती सारकी बरी न्हू, म्हजी शेजान ब्रदर म्हाजी सासूमाय बरी न्हू, खूब त्रास कोत्ता, गाडयांगेर बीन वयता आसतली, कोत्ता आसतली. पूण जेन्ना तूं दाखवेलीचे हांदो कसो, हांदी कशी तूं आसाय चिकटून जाल्यार देवाची राखण तुका आहा. पूण जेन्ना आमी हे दाखवेली जावन आमी पयस जाता, दोशी जाता, आमची राखण, आमचो आदार एके भाशेन पयस जाता. ताका लागून जेन्ना कोणूय येवन म्हाका सांगता की ब्रादर म्हाका कोण हें कोत्ता, अमकें कोत्ता, हें कोत्ता, पयलो प्रश्न तूं दाखवेलीक चिकटून आहाय काय? देवाचे उतर आमकां हेंच सांगता की ज्यो हांद्यो दाखवेली जावन कुशीन उडयल्ल्यो आहात त्यो रोखड्योच सुकतात, रोखड्योच सुकतात. मोगाच्या बाबडीनो, आमी जेन्ना देवाक चिकटून रावता, आमी जेन्ना ह्या दाखवेलीचे हांदे कशे आमी जियेता तेन्ना प्रश्न येतले, त्रास येतले. पूण आमकां म्हाका एक सांग, ये जी हांदी आहा जी दाखवेलीक लागल्या, ती हांदयेक सगलें ताजें गोठाय, ताजें जिवीत हुंय तावन मेळटा, भायर तावन मेळटा काय भितर तावन येता? भितर तावन येता. भायर वत आसूं, पावस आसूं, गिमाचे दीस आसूं, ओ तोंडायचे हिवाळ्याचो दीस आसूं, पूण त्या दाखवेलीक, त्या झाडाक ताजी गोठाय, ताजी शक्ती, ताजें जेवण सगलें भितर तावन ताका मेळटा. आनी ताका लागून कसलेय परिस्थितीन तें जिवी उरता. जेन्ना पासून दाखवेल जिवी आहा ती हांदी जिवी उरतली. पूण जेन्ना ही हांदी दोशी जातली, आपुणूच जिवंक सोदतली, तेन्ना ती दाखवेल जिवी उरतली, पूण हांदी सुकतली. मोगाच्या बाबडीनो, आयज होच प्रश्न तुका आनी म्हाका. जेन्ना आमी पवित्रपणाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना, बाग्योनपणाचेर जेन्ना आमी नियाळ करता तेन्ना तुका आनी म्हाका हें आपोवणें जिवंक ह्या दाखवेलीक चिकटून. आनी जेन्ना हांव देवाच्या उतराचेर नदर मारतलो की कोणाक देवाचें उतर प्रमाणीक म्हणटा, आनी थंयसर 2 जाणांचें नांव म्हाका मेळ्ळें. एक आदल्या करारांतलो, एक नव्या करारांतलो. आनी दोगांयचेरूय आमी नदर मारुया. पयले आदल्या कराराच्या मनशाचेर आमी नदर मारुया. आमी डॅनियल प्रवादीचें पुस्तक आमी पळोवया. डॅनियल प्रवादीचें पुस्तक 6व्या विसवर, बुक ऑफ डॅनियल चॅप्टर 6. तर आता डॅनियल प्रवादी कोण? डॅनियल प्रवादी जुदेव तो ताका वेल्लो बाबिलोनाक, आनी थंयसर राजाचे चाकरेक ताका लायल्लो, कित्याक तो सारको शाणो मनीस. देवान ताका उजवाड दिलें, गिन्यान दिल्लें, ताका देवाचें शाणेपण देवान ताका दिल्लें. आनी तो इतलो हुशार म्हणून दुसरे ताका पळोवन नाटकायन बसताले. ते ताका काबार करूंक सोदताले, कित्याक सगळे प्रश्नाचो जबाब डॅनियल दिता. आनी राजाक तो खूब मानवतालो, राजाक तो खूब मानवतालो, डारियस राजाक तो खूब मानवतालो. आनी जेन्ना सगल्यांनी चिंतलें, सगल्यांनी पळयलें, ताजे दुस्मान जे आसले तांणी पळयलें, हो मनीस सारको प्रमाणीकपणान जियेता, पवित्र जियेता, चोरी करना, भ्रश्टाचार करना, कांयच एक खंयचे दुसरे चेडवा लागीं आनी कसलो संबंद ताका ना, कसलेंच ताका व्हडपण ना, गर्व ना. तांणी पळयलें, ताका फसोवंक एकूच वाट. तांणी राजाक सांगलें, तूं एक नवो कायदो काड. नवो कायदो कितें? आनी खंयचेच देवाक बसचें न्हू,
फकत सगळ्या मनशांनी फकत तुकाच बसचें. कित्याक ते जाणात डॅनियल केन्नाच त्या राजा मुखार राजाक तो बसचो ना. राजाक मान दितलो पूण बसपाक ना. आमी फकत देवाक बसूंक शकता. वी कॅन ओन्ली वर्शीप गॉड. वी हॅव टू रिस्पेक्ट द किंग. वी हॅव टू रिस्पेक्ट द ऑफिशियल्स. बट वी डू नॉट वर्शीप देम. आमी भाग्यवंतांक मान दिता, तांकां बजिना. उगडास जोर कोणूय तुमकां प्रोटेस्टंट कोणूय तुमकां फसोवंक सोदता जाल्यार म्हणटले तुमी आंकवर मारीक बसता, तुमी सांता बोंगताक बसता. वी वेनरेट देम. आमी तांकां मान दिता, आमी तांकां बजना. वी डू नॉट वर्शीप. आनी ते जाणू आसले, हे डॅनियल प्रवादीचे दुस्मान जाणू आसले की तो केन्नाच दुसऱ्या देवाक बसचो ना, एकल्याच खऱ्या देवाक सोडून. आनी तेन्ना तांणी राजाक सांगले, राजा तूं हो कायदो काड. ताका खबर ना कित्याक लागून हे सांगतात. राजान कायदो काडलो कित्याक राजाक तें शाणेपण ना. पूण तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो आनी आमी म्हणत, जेन्ना डॅनियल इतलो प्रमाणीक जिवीत जियेता, इतलो पवित्र जिवीत जियेता, ताका त्रास कित्याक? आनी तुमी म्हणत, हांवूय म्हणत, सायबा हांव इतले मागण्याचें जिवीत जियेता, इतले हांव सगळो कोश्ट वावर कोत्ता, इतले हांव कांयच वायट करूंक प्रयत्न करिना, तरी आसतना म्हज्या जिवितान प्रश्न कित्याक? डॅनियल प्रवादीच्या जिवितान प्रश्न आयले जाल्यार तुजे आनी म्हज्या प्रश्न येतले. आनी 6 दावी बोल. Although Daniel knew that the document had been signed, he continued to go to his house, which had windows in its upper room, open towards Jerusalem, and to get down on his knees 3 times a day to pray to his God and praise him, just as he had done previously. ताणे आपले जिविताची चाल बदलूंक ना. बिडेक लागून भियोन कांपून कित्याक म्हजें जिवीत वेतलें, हांव आतां राजाक बसतलो ओ ना जाल्यार हांव खऱ्या देवाक बसचो ना, अशें ताणें म्हणूंक ना. देवाचें उतर म्हणटा, सदांच करतालो ते पोरी, सदांच करतालो ते पोरी. तो आपले वयले कुडीन गेलो, जोनेल उगडलें, बंद दवरूंक ना. आमी जाल्यार बंद करपाचें आनी कोणें पयल्यार आमकां दोत्तले न्हू. ताणें जोनेल बंद करूंक ना. जोनेल उक्तें करून आदीं कोत्तालो तसो ताणें तशेंच मागणें केलें. आनी ताचे दुस्मान तेंच पळोवंक रावलेले, तेंच पळोवंक रावलेले. तांणी रोखडेंच वचून राजाक सांगलें, राजा तुवें सांगला न्हू कायदो सारको, कोण कायदो पाळिना ताका जिवेशी मारतले म्हणून. ताणें म्हणलें, राजान म्हणलें वय. तेन्ना तांणी राजाक म्हणलें, पळय डॅनियल तो असलें आजून कोत्ता, तो दुसऱ्या देवाक बसता, तुका बजिना, आनी तुजो कायदो आहा. राजाक नाका ताका मारूंक, राजाक नाका. पूण ताणें कायदो काडलेलो, ताजें पिशापण आपल्याक कळ्ळें. पूण तरी आसतना कायद्याक लागून ताणें डॅनियल प्रवाद्याक काडलो आनी शिवाच्या गोलींत उडयलो. Threw him into the lion's den. When you walk the life of holiness, some days you will be thrown into the lion's den. जेन्ना तूं पवित्रपणाचें जिवीत जियेताय तेन्ना जायते फावटी तुका शिवा मुखार तुका उडयतली. पूण जाणा कितें जालें तें? देवान दानियेलाक शिवाच्या मुखार उडयलो खरें, पूण शिवाचें तोंड ताणें दांपलें. आतां तुमी म्हणत, ब्रादर हांव नोको, हांव काजार जावन गेली त्या घरांत, ती सासूमाय आहा ती शिव वाग तेजे सुबेज ताजी फुडली. आनी तूं म्हणटा आसतलो, देवा तुका आनी खंयचेच घर मेळोंक ना, म्हाका काडून त्याच घरांत उडयलो, ती शिव आहा थिंगा थंयसर. पूण जेन्ना तूं प्रामाणीकपणान जियेतली, ते शिवाच्या रुपान आसलेली सासूमायचें तोंड तो दामतलो. आयज तोंडूक तें, आयज चालू, आनी तुंय मागीर पोत्याक पोते दिताय.
ती वागता, ती तोंड उगडटा, तूंय उगडटा. तूं ती 2 सांगल्या तूं 4 सांगता. पूण देवा शिवतोर म्हणटा देवान आपल्या आंज बोडव्याक थंयसर धाडलो आनी शिवाच्या तोंडाक सील मारले. मोगाच्या बाबडीनो, जायते पावटी आमी त्रासान पडटा कित्याक आमी आमची तोंडां उगडटा. एक वस्तुरी आयली, हांव वळखता एका पाद्री लागीं, जाणटी वस्तुरी, फादर जॉर्ज पॅनेकल म्हणून मल्याळम सेक्शनान डायरेक्टर हा केरला, ताचेशी गेली, जाणटी वस्तुरी, आनी म्हणून लागली फादर म्हाज्यान सोसूंक जायना, हांव डायवोर्स दिवंक सोदतां गोवाक. फादरीन पळयली ही जाणटी वस्तुरी. ही जाणटी वस्तुरीक फादरीन विचारलें, माय काजा जावन कितलीं वर्सां जालीं? ती म्हणपाली फादर फकत 44 वर्सां जालीं. 46. आनी तुका भुरगीं कितलीं? फादर फकत 9 भुरगीं. 44 वर्सां काजार जावन आनी 9 भुरग्यां उपरांत आतां ही म्हणटा फादर म्हाका डायवोर्स दिवंक जाय म्हणून. फादर म्हणलें कित्याक? फादर म्हाका सोसूंक जायना. तो सदांच येता आनी फादर तो पियोन येता घरा कडेन आनी फादर म्हाका बोडयता. जायना, हांव जाणटी जाली फादर आतां. आदी मात्तालो, आतां इतली 40 आनी 100 वर्सां सोंसली. काजराच्या पयले दिसाक तो मात्ता आनी आयज पासून सोंसता. आतां हांव जाणटी फादर, म्हाज्यान सोसूंक जायना. फादरीन विचारलें, तो मात्ता तेन्ना तूं कितें कोत्ता? ती म्हणपाले फादर हांव न्हू 2-3 गाडयो बीन मात्ता, मातशे आवाज बीन कोत्ता. फादरीन म्हणे आयज तान आवाज कोन्न नाका. फादर म्हणपा लागली हांव आवाज कोन्ना, हांव व्हडल्यान 8 दोना जाल्यार तो म्हाका मात्तलो, काबार कोत्तलो, जिवेशी मात्तलो. फादरीन म्हणे 44 वर्सां ताणें मारल्या तुका, आतां फकत 3 म्हयने हांव सांगता ती कोर. कितें फादर? तो जेन्ना तुका मात्तलो तूं गाळयो मारनाका आनी कितें म्हणनाका. तूं म्हूण प्रेज द लॉर्ड. दुसरे फावटी माता तेन्ना हालेलुया. ती म्हणटाले फादर ना ताका म्हाका चडूच मात. फादर म्हणलें पळय 3 म्हयने. 3 म्हयने न्हू फादर, 3 म्हयने. गेली त्या शागारा आनी सवय पोरमोणे गोरकार पिवन घरांत भितर सरलो आनी सवय पोरमोणे बायलेशी गेलो आनी बायलेचेर एक फुलयलें. बायलेच्या तोंडान सवय पोरमोणे गाळी आयली पूण फादरीचे उगडास करून तिणें म्हणलें प्रेज द लॉर्ड. गोवान चिंतलें पियोल्लो आहलो पूण ही गाळी आयकूंक नाहलेली गाडी. पोत्तून एक फुलयलें आनी तेणें म्हणलें हालेलुया. आनी 8 दोना कांयच करिना. तेन्ना गोवान म्हणे दाल में कुछ काला है. कित तरी गोडबोड आहा. तेका आनी कोण मेवला काय? गोव गेला न्हिल्लो, जेवंक पासून ना. दुसऱ्या दिसाक गोव उठलो. गोवान चिंतलें काल बायल कित तरी म्हणटाली, हांवें केन्नाच आयको नाहली उतरां म्हणटाली आनी ती चड व्हडल्यान रोड नाहली, आड्डो नाहली. गोवान म्हणे आयज हांव इल्लें उणें पियेतलो. पिलो, उणें पिवन येयलो. उणें पिवन येयलो तेन्ना सवय पोरमोणे ताणें एक फुलयलें. पळोवपाक कितें म्हणटा काय म्हणून पोत्तून तिणें म्हळें प्रेज द लॉर्ड. गोवान म्हळें बरें लागना हें, कित तरी गोडबोड आहा. तिसऱ्या दिसाक तेणें कामाक वेता तशें ढोंग केलें. कामाक वचोंक ना. बायल कितें कोत्ता आनी हूंय वयता तें पळोवपाक. घरांतलो भायर सरलो आनी मातसो पयस वचून लिपलो आनी खरेंच पळयल्यार बायलेन रोखडें जेवण रांदलें आनी बायल टिफीन घेवन खंय तरी वेता. हो फाटाफाट गेलो पळोवपाक कोणा फाटल्यान वेता काय म्हणून. पयल्यार ती गेली थंयसर केरला पोटा आश्रमान. आमी रेतीर करता थंयसर न्हय पोटा आश्रम म्हणून मातशें पयस आहा. थंयसर सदांच मागणें जाता, सदांच. हिनी फाटल्यान वचून आनी हो फाटल्यान उबो रावलो आनी ती फुडल्यान बसल्या आनी तो पळयता कोण दादलो बसता काय ताजे कुशीन, कोण दादले लागीं उलयता काय. पळोवन लास्टाक तो मागीर गेलो
आनी पोत्तून पोत्तून तो येवन केन्ना केन्ना असो पळयता ही कोणाक मेवता काय, कोण दादल्या लागीं उलयता काय. अशें करून करून एका दिसाक देवाचें उतर जे थंयसर पोरगोट जातालें एका दिसाक ह्या दादल्याच्या काळजाक लागलें. आनी 2 म्हयन्यां भितर एक दीस फादरीक मेळूंक पोत्तून येवस्तरी आयली. आनी ही सारकी नेटान चलोन येयली फादरेची. आनी फाटल्यान एक बाबडोसो दादलो आहलो. आनी फादरीन पळोवन फादरीक उगडास आयलो. डायवर्स करूंक आयलेली वस्तरी म्हणून फादर बिलो चिंतोन ती आयल्ली 2 म्हयने आदीं डायवर्स करूंक घोवाकूय हाडला. आतां डायवर्स सारके काबार करूंक फादरीन म्हळें कितें जालें. ती म्हणपा लागली फादर तूं म्हाका वळखता. फादर म्हणलें बरो वळखता म्हणलें. कितें जालें. ना फादर घोव. फादर म्हाका कळ्ळें घोव म्हणून. डायवर्स करूंक येयल्या. ना फादर म्हणपा लागली फादर 1 म्हयनो जालो सोरो तेणें सोडला. 1 म्हयनो जालो फादर आतां तो पियेना. आनी फादरीन एक विचारलें कशें घडलें. ताणें मागीर ही काणी सांगली की जेन्ना ती आड्डूंक बंद केलें, चाळोवंक बंद केलें, गाळयो मारूंक बंद केलें, जेन्ना तिणें देवाक मानवता ती उतरां म्हणली तेन्ना ह्या दुबावा वरवीं ह्या घोवाच्या दुबावा वरवीं देवान ताका बदलूंक वाट तयार केली. शिवाच्या मुखार पवित्रपणान जियेता तेन्ना देव एक पावटी आमकां उडयतलो. पूण तोच देव त्या शिवाच्या तोंड बंद कोत्तलो उगडास तर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबडीनो डॅनियल प्रवाद्याक शिवाच्या मुखार उडयलो आनी थंयसर तो उरलो रातभर. तोवूय बसला, शिवूय बसल्यात. पूण झेम कोणाक पडोंक ना. शिवूय न्हिदले, डॅनियलूय न्हिदलो. झेम कोणाक पडोंक ना. राजाक झेम पडोंक ना. तो सुसेगाद पॅलसीन बसूना. डॅनियल प्रवादी न्हिदलो. पूण राजाक त्या दिसाक देवान झेम दिवंक ना. उठयलो ताका आनी डॅनियल प्रवाद्याक सकाळीं फुडें येवन आपयलो. डॅनियल आसाय तूं. ताणें म्हळें ओय सोमिया, ओय राजा. म्हज्या सोमियान आंज बोडव्याक धाडून शिवाचें तोंड बंद केलें. असल्यो रात्यो मोगाच्या बाबडीनो येतल्यो तुज्या जिवितांत. असले खोस्ट तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत येतले जेन्ना आमी भाग्यवनपणान जिवंक सोदता तेन्ना. पूण भिवून कांपून आमची जिविताची चाल संवसारा भाशेन करची न्हय. पवित्रपण म्हणजे एझेकिएल प्रवाद्याक देवान म्हळें. एझेकिएल प्रवादे वरवीं याज्ञीक म्हणटा मनशांक लोकांक शिकयतले पवित्र आनी सादे वस्तू मदें अंतर कितें तें. पवित्र म्हळ्यार कितें. होली, what does it mean? Separated for the Lord. The meaning of the word holy is separated. देवा खातीर कुशीन काडलेलो. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, म्हज्या पुता, म्हजे तुवे, म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो तुमकां देवा खातीर कुशीन काडल्यात. You are separated. Don't join with the world. ताका लागून सोमियान मागणें करता आसतना 17व्या वेस्तोरान जुवांच्या शुभ वर्तमानान ताणें म्हळें दे आर इन द वर्ल्ड बट नॉट ऑफ द वर्ल्ड. ते संवसारांत आसात पूण संवसाराचे न्हय. आमी संवसारांत आसाव, आमी संवसाराची जाल्याव काय. आमी संवसारांत आसाव, संवसाराची जाल्यात काय. हांगासर एक चाल, भायर दुसरी चाल. भायर दुसरी चाल. म्हज्या बाबडीनो फाटल्या दिसांनी म्हाका एका काजराक आपयलो. आयज काल क्रिस्तांवाचें आयज काल रिसेप्शनाक वचोंक एक पावटी भिरांत दिसता. हिंगाच हांव तोड पयस ना. मागीर हांव सांगल्यार तुमी म्हाका सोदूंक वयतली खंयच्या रेस्पिराची हांव खबर करता म्हणून. हांव गेलो आनी जायतो लोक वखता आनी थंयसर
जी काजार जाताली ती उखलेचेर हांवें जेन्ना नदर मारलें दोळे बंद करचे पडले पातकान पडना जावंक. जे तरेन तें न्हेसलेलें मोगाच्या बाबडीनो हांव त्या दिसाक चिंतूंक लागलो. आयज त्या दिसाक तांचो काजाराचे साक्रामेंताचो दीस, पूण जे तरेन ती वागताली त्या दिसाक, जे तरेन ताणी न्हेसलेले आनी जितले जाणांक पातकान तें ताणें घातलां आसतलें, हांवें चिंतलें तांचेर आयज बेसांव येतलें काय शिराप. आमची जिविताची चाल मोगाच्या बाबडीनो, आमची जिविताची वागणूक मोगाच्या बाबडीनो न्हय फकत फिरगोरचेंत, पूण दर एका खिणांत जावं फिरगोरचेंत जावं भायल्यान आमची जिविताची चाल देखाव्याक मानवता काय. हांव ते दाखवेलेक चिकटून आसा काय जेन्ना हांव लग्नाक वेता, जेन्ना हांव न्हेसोन उमके पाटेक वेता, जेन्ना हांव हांगासर थंयसर वेता. त्या दिसाक जेन्ना म्हाका सांगलें फुटवाक राव म्हणून, हांव नको हूंय रावचें, फाटल्यान हूंय लिपोन रावल्यार बरें जावपाचें. नाल्यार कोण रोखडेंच आयज काल फेसबुकाचेर घालता आनी कोणी म्हणटले ब्रादर जेम्स पळय कोणा बरोबर रावलो, कशें न्हेसलां तें पळय. म्हाका लॉस दिसली. मोगाच्या बाबडीनो आयज काल आमची चाल, आमची जिविताची चाल, आमची जिविताची वागणूक, आमची जिविताची आमची मनाची चिंतना आयज संवसारीक जाल्यात काय. पवित्रपण म्हणजे हे आमी सोम्या खातीर कुशीन काडलेली. डॅनियल प्रवादी जाणो आसलो, ताका देवान कुशीन काडला म्हणून, ताका लागून तो संवसारा भाशेन जावंक ना, तुमचे मनशा भाशेन जावंक ना. ताणें आपली जिविताची चाल देवाक मानवता तशी दवरली. ताका लागून देवान शिवाची तोंडां बंद केली. देवान शिवाची तोंडां बंद केली. आयज तुज्या जिवितान असले परिस्थितींत वासाय जाल्यार तुजें जिवीत प्रमाणीक कर, तुजी जिविताची चाल प्रमाणीक कर. देव तुज्या भोंवतणी आसा ते शिवाची तोंडां बंद करतलो. गॉड विल टच. लेट युअर लायफ बी प्लीजिंग टू द लॉर्ड. लेट युअर लायफ बी युनायटेड टू द वायन. आनी मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना डॅनियल प्रवाद्याक विचारलें राजान, verse number 26-20, O Daniel, servant of the living God, has your God whom you faithfully serve been able to deliver you from the lions? Daniel said to the king, O king, live forever. My God sent his angel and shut the lions' mouths so that they would not hurt me, because I was found blameless before him. ताचे मुखार म्हाका गुन्यांव नासलो. लोकां मुखार गुन्यांव आसलो. लोकांचे कायदे जे सारखे न्हय ते कायद्या प्रमाणे म्हाका चुकी आसात, पूण देवाचे नदरेन म्हाका चूक ना. देवाचे नदरेन म्हाका गुन्यांव ना. ताका लागून देवान आपल्या अंश पडव्याक धाडलो आनी शिवाची तोंडां बंद केली. मोगाच्या बाबडीनो जे दुसऱ्या मनशाचे हांव खबर कोत्तालो ते नव्या करारान आसा, नव्या करारान आसा. आनी हो मनीस आमी सगळे ताका वळखता. हांव देवाचे उतर चेर नदर मारून आमी पळोवया. मातेवाचें शुभ वर्तमान, मातेवाचें शुभ वर्तमान. पयलो आवेसूर 18वी बोलतना वाचता. Now the birth of Jesus the Messiah took place in this way. When his mother Mary had been engaged to Joseph, but before they lived together, she was found to be with child from the Holy Spirit. Her husband Joseph, being a righteous man, pramanik munis, Zuze, and unwilling to expose her to public disgrace, planned to dismiss her quietly. But just when he had resolved to do this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for the child conceived in her is from the Holy Spirit.
जुजे देवाचें उतर म्हणटा प्रमाणीक मनीस आसलो. देव ताजे विशीं म्हणटा तो प्रमाणीक मनीस म्हणून, देवाचें उतर म्हणटा तो प्रमाणीक मनीस म्हणून. तो आपल्या तोंडान कांय सांगिना. मोगाच्या बाबडीनो, देवाचे उतरान बरयल्लें आसा तें सगळें सत. जेन्ना देव म्हणटा तो प्रमाणीक मनीस, तो प्रमाणीक मनीस. आनी कित्याक काय तो प्रमाणीक मनीस? कित्याक देवाचें आयकून तो तोयार राजी जालो ताची खुशी पाळूंक. प्रामाणिकपण, पवित्रपण म्हळ्यार हे आमी देवाची खुशी ओळखून देवाचे खुशये प्रमाणे कितलेय आगोळ जावं ते खुशये प्रमाणे आमी चलता, तांकां म्हणटात पवित्र मनशां. पवित्र मनशां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबडीनो, सर्वेस फॉर देव, सर्वेस फॉर देव. देवा एक स्वप्ना वरवीं जुजे लागीं उलयता. जुजेन येवजिल्लें, ताणें आपली येवजण केल्ली मारयेक सोडून दिवंक. ताची येवजण ताणें मनान थारायल्लें. आमी जेन्ना आमी येवजण्यो करता, पूण देव जर दुसरी वाट दाखयता, देव जर दुसरी वाट दाखयता जाल्यार आमकां भोव आगोड जाता, भोव आगोड जाता. देवाचे खुशये प्रमाणे आमी देवाचें उतर आयकूंक आमी तोयार राजी जायना. मोगाच्या बाबडीनो, सर्वेस फॉर देव उगडासोर जायते पावटी आमकां थोडी वस्तू करूंक लायता जे आमच्या लागीं मानून घेवंक आगोड. पवित्र मनीस हो, भाग्यवंत मनीस हो जो देवाचे खुशयेक राजी तोयार जाता. देवाचे खुशयेक बिलकुल तो फाटी फुडें पळय नासतना देवाचे खुशये प्रमाणे तो चलता. आनी हांगासर आमी पळयता जुजेन मोन थारायल्लें. पूण जेन्ना पवित्र ताका स्वप्नान आंच बडवो दिसलो आनी ताका म्हणलें, जुजे उठ, मारये लागीं लग्न जा. देवाचें उतर म्हणटा, verse 24. When Joseph awoke from sleep, he did as the angel of the Lord commanded him. जेन्ना तो उठलो न्हिदेंतावन, मागीर तो बसोंक ना चिंतोंक तें सोपोन सारकें काय, देव मन चेंज करतलो काय. देवान चूक केल्या काय. जेन्ना तो न्हिदेंतलो उठलो ताणें सांगलेलें तशें केलें. लग्न जालो मारये थंय. एकूच फावटी न्हय, ताणें अशें केलें. फुडें आमी पळोवया. Chapter 2 verse 13. Now after they had left, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and said, "Get up, take the child and his mother and flee to Egypt and remain there until I tell you." Zuze, Mariye Barabor, आयिल्लो बेल्या शारांत. बेल्या शारांत गोरबेस्त 9 म्हयन्याची ओस्तरी आनी जुजे आयले चलोन. कितली वाट जाणा कितली वाट? नाजरेतावन बेल्या शारांत वाट कितली? 120 किलोमीटर. 120-130 किलोमीटर. पेडण्यातावन काणकोण. पेडण्यातावन काणकोण. गोंयच्या एका पोंतातावन दुसऱ्या पोंता पर्यंत चलोन आयली. फ्लायट ना, कोंकण कन्या ना.
बासना रॉन गाड पासून ना चलोन एक गाडो आसलो पूण हो मनीस सादो मनीस पूण प्रामाणीक मनीस दाविदाच्या कुडयेंतलो मनीस राजाची पदवी आसलेलो मनीस हो मनीस आय राजी जालो बेल्या शारांत येवंक आनी थंयसर ताणें शीण करूंक ना जेन्ना तांकां खाणावळीन जागो मेळूंक ना एका गोरवाच्या गोठ्यान आपले पवित्र बायले बरोबर जियेलो 120 किलोमीटर चलोन आनी मागीर थोड्या दिसांनी राती न्हिदलोलो तेन्ना पोत्तून ताका आंश बुडवो ताका न्हिदेन सांगता उठ आनी वच इजिप्टाक वच उठलो आनी गेलो आमी जाल्यार देवाक म्हणपाचें देवा आतां वचों जाय मातशें रावल्यार जायना सकाळीं वयता न्हू आतां राती लायट आहा तेन्ना लायट ना उजवाड आहा उजवाड ना कित्याक स्ट्रीट लायट कांय ना तेन्ना तेका सांगता वच चलोंक म्हाका उडास आहा कोवीड जाल्लें उडास आहा न्हू आमच्या गांवांत पिलेन तान येता म्हाका दिसता म्हाका वन ऑफ द फर्स्ट कोवीड जालें कोवीड जालें जुलायाचे 15 तारखेर हांवें टेस्ट केलें आनी जुलायाचे 18 तारखेर रिजल्ट येयलो रातचे 10:30 दोतोरान फोन केलो हेल्थ सेंटरांत आतांच वच म्हणपा लागलो खूंय कोवीड केअर सेंटरान हांवें दोतोराक म्हणें दोतोर फाल्यां गेल्यार जायना दोतोर म्हणे तूं आहा बरो आहा एम्बुलन्स धाडूं हांवें म्हळें कांय गरज ना बॅग पॅक केलें 10:30 11 हांव गाडी घेवन गेलो कालांगूट थिंगा कोवीड केअर सेंटर कालांगूट पावचे आदीं रोड ब्लॉक आसले पुलीस रावलेले आनी गाडी थांबयली आनी हांवें जोनेल सकयल काडलें आनी पुलीस येयले हूंय तरी हांवें म्हळें पळया कोवीड पॉझिटीव लागीं येयनाका पुलीस धांवले धांव मारली पुलीस म्हाका भियेले बरें दिसलें पूण म्हाका बाबडी न्हू 7 दीस उरलो थंयसर 7 दीस भितर दवरलो म्हाका पूण त्या दिसाक जशें जुजेक आंज फुडें सांगलें उठ आनी इजिप्टाक वच त्या दिसा दोतोरान म्हाका सांगलें उठ आनी कोवीड केअर सेंटरान वच हांवें म्हणलें दोतोर फाल्यां गेलें जायना फाल्यां वयता मरे ना आतां वचून पावलो ना आतां एम्बुलन्स धाड तुका व्हरपा हांव नाक म्हळ्यार गाडी घेवन वयता गाडी घेवन गेलो 7 दीस उरलो वास बीन सगळे वयता न्हू जाय जाणांक वास येयनासलो म्हाकाय वास बीन कांय येयना जेवणा वास बीन रूच ना वास ना कशें गमले जाण तूं हांव बरो जालो म्हणून जे कोवीड केअर सेंटर लागीं एक घर आसलें तेंगेर त्या दिसाक रेशाद बांगडे भाजताले जेन्ना म्हाका वास येयलो जालो हांव बरो रेशाद बांगड्यान म्हाका कळ्ळें हांव आयज बरो जालो म्हणून मोगाच्या बाबडी न्हू पूण देवान जेन्ना जुसेक म्हळें उठ आनी वच गेलो इजिप्टाक गेलो तो नोको हूंय रावतलो तो नोको कशें जोडटलो तो नोको आपले कुटुंबाक कशें जेवण घालतलो पूण तो गेलो आनी थंयसर ताणें जिवीत सुरू केलें जालें इतलेंच काय ना दुसरो 22:19 बोल When Herod died, an angel of the Lord suddenly appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and go, and his mother and go." तिसरे पावटी इजिप्टान सोगले ताणें गोर बांदले ताणें वेपार धंदो सुरू केलो तोवूय तो कार्पेंटर सोगलें सुरू केलें तेन्ना आमी जालें म्हणपा बाबा देवा मातसो राव मरे आतां येयल्या थोडी 1-2 वर्सां जालीं आतां म्हाजी मातसो बिजनस आतां सेट जाता थिंगा मातसो राव मरे मागीर वयता मरे हांव भुरग्यां मातसो वाडोवन दी मरे म्हणपाचें जुजे उठलो आनी गेलो मोगाच्या बाबडी न्हू आमकां चिंतोंक सोंपें हें आयकूंक सोंपें पूण कितले ताका त्रास आनी खोस्ट
त्या काळार मोगाच्या बाबडीनो आनी आमकां जायते फावटी चित्रांनी काडून दाखयता की जूस एक जाणटो मनीस कसो हांगासर बरो आहा तो बरो बोलवंत आहलो कित्याक ना जाल्यार 120 किलोमीटर चलपाचो बोडी घेवन मारी एक तो राखपाचो ताका लागून तो बोलवंत ताका लागून ताका नांव दिलां प्रोटेक्टर ऑफ द चर्च ताका लागून ताका नांव दिलां टेरर ऑफ डिमन्स दुस्मान देंवचार भियेतात कित्याक ताणें एक पासून दुबाव धरिनासतना ताणें देवाचें उतर पाळलें देवान दिल्लो संदेश ताणें आयकलें आनी तें पाळलें मोगाच्या बाबडीनो आमकां पवित्रपणाचें भाग्यवंतपणाचें प्रमाणीकपणाचें आपोवणें देव आमकां जायते फावटी आपयतलो आनी आमकां एक वस्तू करूंक लायतलो जे आमी म्हणटले हें करपाचें देवा तुका दुसरो कोण मेळोंक ना हें करूंक जायते फावटी आगोड जाता त्रासान कोश्टान आमकां घालतात आमी पडटात पूण थंयसर शिव आसतले वाग आसतले पूण तांची तोंडां देव दामतलो हांव एका यादनिकाक वळखता भाग्यवंत यादनीक एका दिसाक तो मागणें करून एका खेडेगांवांत तो वावुरता आनी ह्या खेडेगांवांत जायतो लोक ताची राड आसलो ओ क्रिस्ती कित्याक तो जायती परगोटणी करता जायत्या लोकांक बरेपण मेळटा जायते लोक जेजूचेर सोत मानता म्हणून भावार्थ दवरता म्हणून ह्या यादनिकाचेर भोव बेजार आसले आनी एक दीस हो यादनीक मागणें करूंक बसलेलो सांतिस्मा मुखार तेन्ना हे मनीस ताका धरूंक येताले 60 आनी 5 मनशां आनी फादरीक जेजून म्हणें भिवची गरज ना कित्याक हांव तुज्या बाराबर आहा आनी फादरीन हे जे ताका मारूंक आयिल्ले तांकां म्हणलें पळय हांव देवाचो यादनीक तुमी म्हाका हात लावशात जाल्यार देव तुमचे दोळ्यांची नदर काडून घेतलो ताणी स्वत मानूंक ना एकल्यान कोणें तरी हात घातलो फादरीक त्याच वेळार थंयसर पावस ना कांय ना आवचितूच गोड गोड कसो मारलो आनी थंयसर जोगला त्याच जाग्यार लागली आनी आयिल्ले जे 60 आनी 5 लोक थंयच्या थंयच तांची दोळ्यांची नदर गेली 2 पांयाचेर आयिल्ले 4 पांयाचेर वचूंक पडले मोगाच्या बाबडीनो थोड्या वेळा खातीर देवान तांकां कुड्डे केली जायते फावटी असले परिस्थिती येतल्यो पूण जेन्ना आमी देवा खातीर थीर रावता देव आमकां प्रमाणीकपणान चलूंक देव आपयता प्रमाणीकपण म्हणजे अशें न्हय की हांव सगल्याच्यान भागीवन म्हाका पातोक ना देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा जिवांची पयली चीट पयलो आवेसोर 8वी वोळ देवाचें उतर म्हणटा कोणूय जर म्हणटा ताका पातोक ना तो आपणाकूच फटयता कोणूय जर म्हणटा आपणाक पातोक ना आपणाकूच तो फटयता म्हणटा देवाचें उतर पूण मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना जेजू आयलो जेजून म्हणलें हांव सुगुण्यांक न्हय हांव वायटकारांक फातक्यांक सोदूंक आयला प्रमाणीकपण म्हणजे अशें न्हय की आमी सगल्यांक सांगून भोंवता की म्हाका पातोक ना अशें न्हय पूण आमी देवाक चिकटून आमी भोंवता पूण आमची अस्कोताय देवा मुखार आमी मानून घेता आमची अस्कोताय देवा मुखार आमी स्विकारतले हांव आनी जेन्ना आमी देवा मुखार आमची अस्कोताय स्विकारतले हांव आमी या देवा लागीं आमी चिकटून कशें रावतले हांव
कुमसराच्या साक्रामेंता वरवीं जेन्ना जेन्ना आमचे भितर ही काळोख एके भाशेन येता, जेन्ना जेन्ना आमी उजवाडाक आमी दोळे बंद करून काळोखाक आमी वेंग मारता, तेन्ना परतून ह्या दाखवेलीक एकवटान रावंक देव आमकां उलो मारता. मोगाच्या बाबडीनो, सोंपयता तेन्ना एक खरी घडणी सांगून सोंपयता. थोडेच म्हयने आदी घडलेली, सुमार 3 वा 4 म्हयने आदी. एका दिसाक हांव जेन्ना ऑफिसान आसलो, एक अस्तुरेचो फोन येयलो. ही अस्तुरी रडटाली. ही अस्तुरी आंटी, आनी ती म्हणपाक लागली म्हाजी नीस, माय नीस. What do you say in Konkani for niece? The auntie. So, what is the word for niece, father? Okay. Huh? Bawchi? Bawachi o boynichi chod avno konachi? Huh? Bachi. Okay, bachi. Muji bachi ti gurbees आहा आणि 6 म्हयन्याची गुरबेस आहा. आनी ती हरशी भायर आसता भायल्या देसांत, आनी ती 9 वर्सां जावन काजार जाल्यार तिका भुरगें नासलें. आनी ती आयिल्ली एका रितीराक भायल्या देसांत. देवाची उतोर हांव पुरगोटूंक गेल्लो थंयसर. आनी 9 वर्सां तिका भुरगें ना. आनी मागीर ते रितीरान तिका सांगलें की तूं गोरबेस जातली म्हणून. आनी खरेंच ती गोरबेस जाली. हांवें गोंया आयली डिलिव्हरी. पूण 6 म्हयने आसली तेन्ना, गोरबेस आसली तेन्ना आवचितूच ताका ब्लिडींग सुरू जालें, चोड सारकें. आनी ताका रोखड्यान हॉस्पिटलान व्हेलें. हॉस्पिटलान दोतोरान तपासलें आनी दोतोरान म्हणलें सिट्युएशन सारकें क्रिटिकल आहा, कित्याक ब्लिडींग जालां. ताजें सर्विक्स म्हणजे ते पॅसेजींतल्यान भुरगो भायर सोदता तें उक्तें जालां. भुरगो कुसव्यान देंवला, भुरगें देंवलां. आनी इतलेंच न्हय, भुरग्याचो हात भायर आहा. दुसरो उपाय ना, भुरग्याक अबॉर्शन करचें पडटलें, नाजाल्यार आवय मरतली. हें दोतोरान सांगलें. आनी ह्योच तरेन फोन केलो आंटीन. आनी आमी मागणें केलें फोना वेल्यान. आनी ती म्हणपाक लागली ब्रादर मातशें फोन व्हरून तिका दिवं, म्हजे भाशेक दिवं. हांवें म्हणलें दी म्हणलें. मागीर तिचेय बरोबर मागणें केलें. तें भितर क्रिटिकल वॉर्डान आहा. थंयसर मागणें केले उपरांत त्या दिसाक हांव घरा आयलो. हांव कामाक आहलो तेन्ना, कामांत हांव घरा आयलो आनी प्रेयर रुमान गेलो. साती साक्रामेंता मुखार, जेजू मुखार. आनी एकलोच आहलो, कोण नाहलें थंयसर. आनी व्हडल्यान हांवें जेजूक म्हणलें, जेजू हांव आतां तुजे लागीं मागूंक वेता. हें भुरगें हो भुरगो, ते भुरगो जे हे वस्तुरेचे कुसव्यान आहा तुवेंनूच दिल्लो. जिवी तुवें दिल्लें. 9 वर्सां उपरांत हे वस्तुरेक एक भुरग्याचें देणें तुवें फावो केल्लें. आनी हांवें सुम्याक म्हणलें, सुम्या हांव आतां तुजे आवय सांगाता मागणें करूंक वेता. आनी आवयक म्हणलें, माय तुवें हें मागणें शिकयल्लें, जें म्हाका खूब आवडीचें मागणें, बागयोन बेर्नादाक, सेंट बर्नर्ड ऑफ क्लेरवो, तुवें ताका शिकयल्लें मागणें हें. गुडेक इंग्लिशीन तुमी जाणात, हांव कोंकणीन तें मागणें नोको. मेमोरारी, रिमेंबर ओ मोस्ट ग्रेशियस वर्जिन मॅरी that never was it known. आनी हांवें म्हणलें, माय हांव हें मागणें करूंक वेता, पूण हांव एकलो करचो ना. आमी सदांच स्वता मानता म्हणटा तेन्ना भोगतांचो एकठार म्हूण आमी म्हणटा, वय की ना. कम्युनियन ऑफ सेंट्स, भोगतांचो एकठार, ते जिवे आसात. बागयोन जुझेबाज ते जिवे आसात देवा मुखार. हांवें म्हणलें, माय तुजे बरोबर आनी हे बागयोंता बरोबर हांव मागणें करतलो हे वेळार. आनी हांवें म्हणलें, बागयोन जुवांव मारी वियांनी म्हाजे सांगाता मागणें कर.
बागेवन बेर्नार्ड म्हजे सांगाता मागणें कोर हांव ओस्कोत पातकी पूण म्हजे सांगाता मागणें कोर आनी आमी हे मागणें आमी 3 फावटी म्हणलें रिमेंबर ओ मोस्ट ग्रेशियस वर्जिन मॅरी दॅट नेवर वॉज इट नो नेवर केन्नाच कोणेच आयकूंक ना नेवर नॉट इवन वन्स एक फावटी पासून नेवर वॉज इट नोन दॅट एनी वन हू फ्लेड टू युअर प्रोटेक्शन एनी वन कोणूय तुजेशी आयल्यार ये ओस्कोत पातके येयल्यार पासून नेवर वॉज इट नोन आनी अशें मागणें केलें 3 फावटी मागीर थोडो वेळ बसलो आनी घरा गेलो आनी म्हज्या मनान ही खात्री आहली हे आवयच्या कुसव्यान आसलेलो भुरगो एक चेडो म्हणून दुसऱ्या दिसाक सकाळीं हे आंटीन फोन केलो ब्रदर थँक्यू व्हेरी मच आमलें कितें जालें ब्रदर दोतोराक समजना म्हणपा लागली आमलें कित्याक भुरगो एक पावटी कुसव्यान देंवल्यार मागीर चोडोंक शकना देंवता डेलिव्हरीच्या वेळार आमलें कितें जालें ब्रदर भुरगो आतां कुसव्यान पोत्तून आपुणूच वयर चडला ताजो हात भितर आहा आनी ताचें ब्लिडींग बॉन जालां दोतोर म्हणटा आतां रावंक शकता म्हणून आनी मोगाच्या बाबडीनो 2-2.5 म्हयन्या उपरांत एक दीस फोन येयलो म्हाका ब्रदर आमी तुका मेळूंक सोदतात आनी एका गांवांत गोंयच्या एका गांवांत एका कॉपेला भायर हांव तांकां मेळ्ळो चेडो जल्मल्लो मोगाच्या बाबडीनो आयज तुमकां हांव हें सांगता सर्वीस पोर देव जिवो आसा ताची आवय आमची मजत करता भाग्योंत आमकां आदार दितात आमी सगळीं ह्या जिव्या देवाक एकठांय रावन पवित्रपणाचे प्रामाणीकपणाचे भाग्योनपणाचे वाटेर चलूंक आमी देवाची आदार आनी कृपा आमी मागुया सगळीं उबी रावया मोगाळ माये माग आमच्या पासत नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जे थाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज